हांव म्हाज्या गोंयकारांनो येवकार तुमकां सगळ्यांक आनी पयली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक गूड मॉर्निंग म्हणटा हांव आतां मरे सालिगांव चर्ची कडेन पावलां सालिगांव चर्ची कडेन हांवें मरे तो एक मायकलाचो आनी वीज आरोलकाराचो व्हिडियो पळयलो टॅक्सीच्या बाबतींत हांवें तांकां मरे रिपोर्टर दिता कितें इश्यू काय म्हणटा तो टॅक्सीकारांचो हे केला तो आतां वीज आरोलकार कितें म्हणटा हो टॅक्सीचो धंदो टॅक्सी गोंयकाराच्या हातीन आसूंक ना म्हणटा आतां एफ आनी ते फॅफ ते आमी स्क्रॅप करता म्हणा केला करता म्हणले जालो म्हणटा तो आनी भायले कितें हांगा चलता धंदे ते आमकां नाका म्हणटा गोंयान गोंयकाराचो धंदो गोंयकारा कडेन आसूंक ना धंदे गोंयकारांनी धंदो करचो म्हणटा आतां मायकली तेच उलयता न्हू मायकली तेच उलयता हे अशें आसूंक जायना म्हणून हांव आतां मायकलाक आनी ताका वीज आरोलकाराक विचारूंक सोदता आतां एक तर गांव जाला न्हू गांव जाला रे आतां तूं वीज आरोलकार गांव तो मॉलम ना गांवा पेकयता आनी दुसऱ्या वाटेन कितें म्हणटा मायकल आतां मायकल पळया गांवा पेकतलो म्हणटा तो आतां तुमकां फुडली हिस्टोरी सांगता हांव सावथाक आनी नॉर्थाक म्हाजे टॅक्सीकार भाव तुमकां उगडास आसतलो न्हू जेन्ना आमी आझाद मैदानाचेर गेल्ले पर्रीकार आहलो तेन्ना आनी स्ट्रायक जालो ते स्पीड गव्हर्नर आनी गोवा मागीर आमच्या गोंयांत नाका म्हणून हय मरे मायकलान कितें सांगलें हे पर्रीकारान कितें सांगलें मायकल कितें करता हेजें आपूण करता म्हणलो येयलो आझाद मैदानाक उडयलो मरे आनी सांगलो हे आपूण स्कॅप करता म्हणून आनी स्कॅप जायना जाल्यार न्हू आपूण रिजायन दितलो म्हणलो आनी बरयलें लेटराचेर बरयलें सायन बी मारली आपूण हें जायना जाल्यार रिजायन दितलो त्या उपरांत मरे प्रतिमा कुटिनो आहले न्हू तेणी सांगलें सगळ्या लोकांक हे तुमी पेपर चॅक करा मायकलाचो डावट लागता म्हणून कितें तरी ताका खबर आहली न्हू ती ते मरे तेन्नासून ते आतां पासून मरे स्कॅप जावंक ना आनी मायकल रिजायन जावंक ना हय मरे येयल्या फाटी कितें म्हणटालो जाणा मरे तो आपूण गोवा मायसाक धांवटलो हेका धांवटलो तेका धांवट म्हणजे एकूय तेचे कडेन काम जायना म्हणून तुमकां सांगलें कितें हांवें वीज आरोलकार गांव जाल्यार थंय मॉलम लायता आनी मायकल गांवा वाडयता मायकल वाडयता गांवा पेकना भितरले बरोबर तो दितो गांव तुमकां दिसता हें जातलें काय सांगा रे म्हाज्या गोंयकारांनी तुमकां तरी फकाणां दिसता न्हू तो मरे व्हिडियो मरे हितून एड करता मरे आनी हांव तुमकां धाडटा हेचेर तुमी पळया मायकल कितें उलयलो खंय सायन मारल्या कितें मारला आं आतां तो येयल्ल्या फाटी म्हणटा कितें जाणा मरे येयल्ल्या फाटी आनी तो हो केदार नायक आमी म्हणटा टॅक्सी बरोबर आहा म्हणटा आमी हे बंद करुया म्हणटा ते आसून पासून मरे हे प्रॉब्लम सॉल्व जायना ताका सांगलां मरे व्हडल्या दिसांनी कालांगूट गोवा मायल 50 येवन रावता संडास करता ते मुत्ता भितर हे मोहीन गजूनक सांग मरे बाबा हे तुजे हांगा लोक हांगा ते मायग्रेन आहा ते तो मायग्रेनूच न्हू कोण ते मोहीन गजून व्हडलो मायग्रेन घाटी तो पण ते जातीन हो वयता हेंचे ड्रायव्हर थंय हाकता आनी हो मायकल रोड पळयता तांकां एक वॉर्निंग दिना तांकां फायन दिना बाबा तुमी हांगा भाडी घेवन येता भाडी घेवन वयता आनी हांगा शेतांनी तुमी आगांक बसता काय म्हणून हे विचारा मरे का आनी तुमकां एक व्हिडियो धाडटा हांव आनी एक व्हिडियो तो एक मरे आमचे कांदे देवळा कडेन तंबाखू खावन मरे इतलो थुकला आनी इतारला म्हणून मागीर पावलो तो एक व्हिडियो हितून एड करता आनी तुमी पळया तो आं या रे हे कशें वागता हांगा येवन ते जाणाय चल आनी तो आतां मायकलान उलयला न्हू तो हे रिजन दिता म्हणून तोय व्हिडियो हितून एड करता तोय पळया तुमी आनी मागीर कितें तें सांगा आमकां पळया सांगूंक विसरलो हांव आतां 8 वर्सां पयलीं मायकलान रिजन दिता म्हणलेलें न्हू ते आनी ते युनियन लिडर सगळे आदले त्या युनियन लिडराक मरे हेंच्या हितून घेवं नाका हे आमचे भुरगे फुडें सरले न्हू ते सरांनी हे बरें आहा आमचो मुकांबो आमचो कांदोळकार आमचो रोहन कांदोळकार सुनील आनी सावथान आमकां गोंयकारांक लागून भाव तो झगडटा टॅक्सीकारांक लागून ते खरेंच ते गोंयकारांक झगडटात तेंच्यांनी फुडें सरचें आनी हे स्कॅप करचें जाल्यार वालोर तुमकां खरेंच वालोर आनी पयलींचे युनियनाक तुमी घेवच नाका हितून तेंच्यांनी खूब घोटाळो केला हांच्यांनी आनी आयज आमच्या टॅक्सीकारांक मार भरला
आनी हे जर टॅक्सी हे जर युनियन लिडर सारके आसलेले न्हू जाल्यार आयज मरे आमकां भितर घालून करता नासले काय करूंक पडटा नासले हेच्यानी एक इश्यू मानूं ना रे हेंकां घेवच नाका तुमी फुडें सरा आनी आमच्या गोंयकारांक न्याय दिया बस हांव तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट मारता बस देव बरें एकटो पळयटा वय ओय राव रे पळयटा तुमी गोवा मायज मरे हांगा न्हिदता हांगा येवन नो पार्किंगाचेर आं आतां कित्याक हांगा रावला कित्याक आं कितें जालें मोपा येयल्लो ड्रॉपाक येयल्लो आनी हांगा न्हिदप आनी भाडी घेवन वचप आयज 7 जाण सकाळी गेल्या मोबायल हाडूंक ना हांव सुटले तेंचे भाशेचे तुमी सगळे गोवा मायज मरे तूं गोवा मायज मरे हय मरे येवन भाडयो सगळी व्हरपाची तुमी हांगा न्हिदपाचें त्या मोहीन गतीन सांग मरे आमकां एक बरो जागो दवर म्हणून न्हिदपाकूच जागो आं आतां नो बोर्डाचेर तुमी हांगा गाडी लायता आं कितें म्हणटाय तूं कितें म्हणटाय तुमी हें करता तें बरें दिसता आमकां आं ही म्हाजी गाडी पळय कुसता घरा कडेन कावळे हागल्या कावळे कितें रे हय करा भाडी व्हरात तुमी येवन भाडी व्हरात आनी मागीर म्हणटा आमी न्हिदल्या म्हणटा सारकें तुमचें आं त्या मयन गतीन सांग रे आहा पोटार आड येवं नाका सांग लोकांच्या धुयडीचो तो हांगा येयल्लो कांदो येयल्लो धुयडीचो तेका हितारूंक सोदतालो हांव कित्याक चल्ला रे सगळे येता ते गोवा मायल भाडी घेवन चल्ले हांव येत हांगा न्हिदल्या पळय गाडी घेवन आनी नो पार्किंगाक लायल्या आनी घेवन वोट आनी कित्याक मारता तो पाड घालून धरलो धंद्याचो तुवें गोवा मायल रे बाबा गोवा मायसाक लायल्या गाडी मागीर आराडेरो खंय हां ना रे खंय रावले म्हापसान हांगा येवन रावला आतां सगळे तोय बी सांगता पूण मातशें हें जालां न्हिदला म्हणटा हय सगळे घरा वयता आतां 6 जाण भाडी घेवन चल्ले हांगा गोवा मायल आनी आमची गाडी कुसोवपाची न्ही हांव आतां गाडी उलपयला न्ही मांडी लास्टाक कित्याक रे तुमी अशें भाडी घेवन वयता न्हू तो मोहीन गतीन सुटला तकलेन बरो ना तो आनी आतां खंय एप करया खंय भितर घातले सगळे घातले कित्याक रे प्रॉब्लम आहात न्हू आमकां तुमी हांगा न्हिदता आनी मागीर तुमी भाडी घेवन चल्ले गोवा मायसाक लायले तीन आं मागीर खंय चलयता गाडी तूं आं हय खंय चलयता रे गाडी खंय चलयता कांदय चलयता म्हापसा चलयता खंय चलय कालांगूट आं इशान काडनाका आमकां सगळ्यांक सगळे आहेत रे भाडी येता घेवन आपूण गोवा मायल न्हू म्हूण सांगताय आमकां आतां फोनान पार पडटले ते मोहीन गजूनेचे जाणाय मरे आनी हे कोण रे गोवा मायसाक लायला न्हू ह्यो गाडयो तेंच्या बायलांक सगळ्यांक ठेवल्या कामाक मोहीन गजूनगर चल बरें चल सगळे रे न्हू म्हणटा रे आमी गोवा मायज तेंकां हिताची न्हू आमी गोवा मायज न्हू आमी न्हिदोंक येयल्या खंय वोटींग रे पार पडले रे धंदो आख्खो धंदो पिड्यार केलो हेंच्यांनी त्या गोवा मायसांनी काबार केले आमकां आमच्यान उरला रे गोंयकारा धंदो सगळे मायग्रेंट धंदो करता हांगा तो कितें सोडला हेंच्यांनी कांयच सोडूंक ना हेंच्यांनी आनी कितें केलां हो मायक्रोबो लामानी आहा ती न्हू मायक्रोबो लामानी हे सगळे तांकां बरें करता आमकां वालोर कित्याक रे गोंयकार तूं गोंयकार मरे कितें उरला आमकां गोंयकार सांग तूंच सांग तूं म्हाज्या व्हडलो तुका रिस्पेक्ट दिता हांव कितें दवरलां आमकां सरकारान या तेंच्यांनी भुरग्यांक म्हणून सोडलें ना मरे भुरगीं काबार केल्या मरे आनी हाडल्या मरे मायग्रंट आतां तो हेका सांगता कोण तो आतां राजस्थानीचे तांकां सांगता आतां तो धंदा बडाव खंय धंदा बडाव म्हणजे गोंयकारांक सारकें फंडान घालपाचें पार पडला रे त्या कडेन मागता हांव गोंयान मरे ट्युरिजम बंद पडला पुरो म्हणून आनी हो धंदो आमच्या पुर्वजान केल्लो हे आतां येवन मायग्रेंट धंदो करता म्हणजे पुरला आनी कितें आमचें कांय काबार रे आमी धंदो आमी काबार सारकें न्हू कांय दवरूंक ना रे आमचें आनी फुडें मरे अहेच रे हो BJP सरकारूच टोल्लो डबल इंजीन म्हणटा खंय मरे हांव नको कहलें डबल इंजीन हें पाड घालपाचें इंजीन सगळे येता ते खंय रावता मरे देवळा कडेन रावता गुड्यार रावता आनी खंय रावता आतां तो म्हणटा आपूण गोवा मायज न्हू म्हणटा आपूण भाडें घेवन हांगा दिला म्हणटा तो जाल्यार फोटींग रे देवाच्यान शी